फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें. आयज न्हू हांव तुमकां तिसऱ्यांचे हांव कालदिनेश कितें करून कोत्तें दाखयता. तिसर सोय बी हाडून ओके. हांवें न्हू तिसोर घेयले हेचो आनी त्यो आतां हांव तुमकां कोल्लायनीश दाखयता. अशें करून ते न्हू अशें करून ते एक सायडीन तेंगे मांस काडपा जाय. ओके, अशें करून मातशें गोतनी बरें साफ करून हांवें घेयल्या. हितून साफ करून मातशें एक 10 मिनट न्ही फ्रिजीन दवरितू ते तोंड न्ही उकी जाताय. बरीशी हातींनी कोलावपा मेळटा. अशें करून मातशें एक 15 मिनट 20 मिनट अशें करून फ्रिजीन दवरूंक जाय. घालून तेदून न्हू ती आपण उक्ते जाताय तोंडा आनी अशें करून न्हू कोलावपा मेळटाय. नाजाल्यार ती आडयेचे बसून कोलायत म्हळ्यार वगूच जाता. अशें करून मेळटा सारकें चंय काडपा मेळटाय. ओके, अशें करून बरेंशें काडूंक मेळटाय. ते न्हू अशें करून साफ करून घेयले हेचोय आनी इल्लेशें मीठ लायलां चड न्हू. आनी हें उदक तेजें सेपरेट काडून दवरलां तेजें मागीर घालपाक. ओके, एक नाल्ला सोय घेयल्या आनी इल्लोसो वड्डी पीठ घायला आनी न्हू इल्लोसो धाकटो कुडको आल्या घायला कित्याक ते थोडे तिसोरी आहाय गेल्यो. आनी 5 हें घेयला लसूण घेयल्या. एक 10 मिरयां घेयल्या. इल्लीशी हाफ स्पून अशी कोथबीर घेयल्या सुकलोली आनी एक ते सांग घेयल्या. एक चिमटीभर जीर घेयला आनी इल्लोसो तिकेचो आनी 4-5 लवंग घेयले. ओके, आतां हांव ते मिक्सचरान घालता आनी बारीक मिडियम एशें हाडटलें. अशें करून व्हडलें हें बारीक तेश करपा ना. रसूय काण घालपा जाता तुमकां जाय जाल्यार. नाजाल्यार मातशें अशें करून मिडियम सायज अशें हाडपाचें. हांवें अशें करून बारीक वांटून घेयलां सोयी. ओके, अशें करून वांटून घेयल्या. आतां हांव फोण्ण मारपा वयता. हांवें न्हू तेल घायलां चोय आनी आतां न्हू हांव तेका एक पियाव घेयला हें आनी 2 न्हू हांवें जिते हेजे सुकलो सांग घायले. हांव जिते सांग घालपा ना. 2 सुकलो सांग मातशें ते हें करून घेता. आतां न्हू ह्यो मातशें हांवें ते भाजून घेयले. तेजो फ्लेवर येता बरो अशें करून भाजल्या. तेका लागून हांवें त्यो भाजून घेयले आनी आतां हांव तितून हें घाता कांदो घाता. आतां न्हू मुगे कांदो भाजोन येयला चोय. हांव तितून तिसर हें करून दवरलो हाय त्यो घाता. उदो हांवें घायलो ना आनी न्हू तितून इल्लोसो वड्डी पीठ उडयता. इल्लोसो वड्डी पीठ घाता. ते न्हू मातशें फोण्णां मातशें वगत दवरून हांव त्यो मागीर तितून मसालो घातले. ते मातशें एक 2 मिनट हांव तें धांकून दवरता. आतां न्हू हांवें एक 2 मिनट अशें करून शिजोवन घेयला. मातशें तेजें उदक अशें करून मान घेयला आनी आतां तितून हांव वांटून घेयला तो हांवें रोस घाता सोय घाता. आनी तें हेजें न्हू तिसरी हांव उदक दवरलोलें तें घाता. तें हांवें पोंदा अशें करून निसता हांवें बरें करून काडलां कित्याक तितून माती बी आसोता. ओके, तितून आतां मिक्सचरान उदक पासा करून घाता. तें न्हू हें मिक्सचरान उदक आहलोलें तें घेयलां हांवें घाल.
इल्लेशें न्हू हांव मीठ घातां आनी इल्लीशी साकर घातां, कित्याक साकर इल्लोसो टेस्ट येवपाकू जाय तेका मिठा भाशेन इल्लीशी हांव साकर घातां। आनी इल्लेशें न्हू तितून उदक घातां, चड दाट जालां। आनी तुमगे टेस्ट तुमी करपाचो, कित्याक हांवें चड तीख केलो ना। आनी न्हू आंब्या सोल हाय, आंब्या सोल दोन घातां। ते जिते तोर आहल्या जिते तोर घातालीं ते आतां आंब्या सोल घायलें, कित्याक तेजोय मातशें अशें करून आंबटसाणी गोडसाणी ते टेस्ट भायता तेका लागून। आनी हांवें सांगा पीठ घायलो ना, तुमकां जाय जाल्यार चिली पावडर तुमच्यान घालपा जाता। ओके, आतां मुगेलें तिसऱ्यांचें कालदीन मुगेलें रेडी जालां। तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय। थँक यू फ्रेंड्स, बाय फ्रेंड्स।